Yesterday was the Feast of the Transfiguration, but it was another anniversary, for on August 6, 1945, a B-29 bomber dropped the first atomic bomb on Hiroshima, Japan, bringing World War II to a quick end. Hello, I'm Father James Kubicki, and on that fateful day, a German Jesuit missionary priest who lived at the Church of Our Lady's Assumption in Hiroshima had just finished celebrating Mass and was cutting a grapefruit for his breakfast. His name was Father Hubert Schiffer, and he related how he had just put his spoon down when there was a bright flash of light. He said, "Suddenly, a terrific explosion filled the air with one bursting thunderstroke. An invisible force lifted me from the chair, hurled me through the air, shook me, battered me, whirled me round and round like a leaf in a gust of autumn wind." The next thing he remembered was opening his eyes as he lay on the ground and looking all around at total destruction. He felt pain from the pieces of glass that had embedded themselves in his back, but other than that, he was fine. And though he and the other Jesuits at that church were only 8 blocks from the bomb's explosion, they never developed radiation sickness and lived on for years. A physicist has commented, quote, "There are no physical laws to explain why the Jesuits were untouched in the Hiroshima blast. From a scientific viewpoint, what happened to those Jesuits at Hiroshima still defies all human logic from the laws of physics." To what did Father Schiffer attribute their safety? To his devotion to the Blessed Virgin Mary and his daily rosary, something that was confirmed a few days later at Nagasaki, where the Franciscan friars at the friary which St. Maximilian Kolbe had founded were also safe. सुरुवाती गीत घेऊया A14, पेज नंबर 7. Soglang tuमकां देव बरो दिसतील.
आयचे मिसाचे भेटेंत आमी खेरीत भाशेन सगल्या तुमच्या फिरगोसकारां खातीर मागतले तशेंच आयचे मिसाचें बलिदान समरुमतात ते सगळे आमच्या भावा भयणां खातीर आमी मागुया. आज मिसाची मांडाबोट सांबाळटा सेंट पॉल समुदाय आल्तो दाबोली ही आमची भावा भयणां वाली सायडीन रावतात ती तांकां आनी तांच्या कुटुंबाचे देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. भावा भयणीनो, तेवे आमकां सगल्यांक आवडटात. तेव्यांची आमकां अपुरबाय दिसता. तेव्यांची आमी राखण करता. आयचो विशय आनी सेवाधर्म सरोनात असल्या तेव्यांचेर आमचें ध्यान मन दवरूंक आनी सर्गीच्या राजाक उपकारता तसले तेवे पुंजावंक आमकां स्फूर्ती दितात. तर हेंच आमच्या जण एकल्याच्या जिवितान घडून येवंक म्हूण आयच्या मिसाचे भेटेंत मागुया. तशेंच आयज आमच्या दोन प्रांतांत आमी दोन प्रांतीक याज्ञिकांक आनी तांचे निधी पासत भेटयलोलो आयतार पाळटां. एक याज्ञीक आमकां एक तेवो, कित्याक तो देवा कडसून आनी देवा नांवान आमचे मदें येता. आमचें सगलें दोन प्रांतीक याज्ञिकांक आमच्या काळजान दवरून ताजे पासत हे पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी बाबा भयणीनो, जायते पावटी आमी दर एकली जागृत रावंक आनी सुर्गीचे तेवे एकठांय करूंक जायते पावटी फाटीं उरल्या. दर दिसाक आमच्या जिवितान देवान आमकां जुट्टी दिल्या. आमी सुर्गीच्या राजाचे तेवे बरे तरेन सांबाळूंक जागृत चाकोर कसो आमी आमचो दोनी केन्ना येतलो ते आमी नोकळो. आमी सदांकाल आमच्या ह्या न्हवऱ्याक घेवंक येवकार दिवंक आमी जागृत रावंक आमकां तो सुमी आपयता. तशेंच आमच्या हातान तो तेवे दिवन गेल्लो आसा. हे तेवे बरे तरेन आमी वापरूंक बरे तरेन तांचो उपयोग करूंक ना. हे वेळार आमचे चुकीचें बोगसणें मागुया. देवा आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागून आमी सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हसोगण्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्यून सदांच सांग वार मरी सगल्या देदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना माग. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. Krista kakut ko, Krista kakut ko, Somya kakut ko, Somya kakut ko. Deva usorgi ani shanti tachaisa sausari सर्वेस्परा देवा सर्गीचाराया सुरपद्विदान
बापा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासा तुझ्या वैभवा पासून आमी तुका वाकणटा सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवा देवाची शेरी तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणी ऐकून घे कित्याक पवित्र आज्ञा सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलो तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया सोर पदवेदारा आनी सासणाचे देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता जो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजी भुरगीं केल्याय ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमचीं काळजां ओदीक ओदीक बोर आनी अशें तुवें भासायल्लें दायज आमी जोडुशें कोर हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासूच चलयता सासणाच्या ससनांक जानवायेच्या पुस्तकावेलें वाचप आमच्या पुर्वजांक आदी फुडेंच ते रातीची खबर सांगलोली ह्या परी आपणा कसले सोपुताचेर विस्वास दवरलोलो तें जाणा जावन ताका धीर आनी संतोश मेलूंक जाय आसलो प्रमाणीक मनशाचें तारण आनी दुस्मानाचें निसणटण जातोलें म्हूण तुजी पोरसां रावताली कित्याक जे कर्तुवां आमच्या दुस्मानांक तुवें कास लायली तेच कर्तुवां आमकां तुजेशी आपयली आनी मोहिमेवंत केली सुखान तोशें दुखान बोक्त भागीदार जावच्याक प्रमाणीक मनशाच्या भुरग्यांनी गुप्ती येवन भेटयलो आनी एका मनान तांणी देवाचो करार मानून घेतलो आनी थंयचे थंयच ती आपल्या पुर्वजांची गितां गावूंक लागली देवाचें उतर हें देवाचे बरोबर जाबाब जी पोरसां सर्वेस्परान विचून काडल्या ती कोरेंच बागी परतून म्हणुया जी पोरसां सर्वेस्परान विचून काडल्या
ती कोरेंच बागी. बऱ्या मनशांदो सर्वेस्परा मुखार संतोसाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक ओसली वाकाणी सोंपता. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरजा बागी. असले पोरजेक आपलें दायज करून ताणें विचून काडल्या जबाब. जी पोरजा सर्वेस्परान विचून काडल्या ती कोरेंच बागी. सर्वेस्पराची कोण भोक्ती करतात ताचे माये मोगाचेर कोण विस्वास देवतात तसले मनशांचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो. तोच तांकां दुकोलाचे कालार दानो दितलो. जबाब. जी पोरजा सर्वेस्परान वेचून काडल्या ती कोरेंच बागी. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळयनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी प्रिती. जबाब. जी पोरजा सर्वेस्परान विचून काडल्या ती कोरेंच बागी. हेब्रेवांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, भावार्थ म्हणजे कितें? भावार्थ आमी रावता त्या बऱ्या देण्याची खात्री आनी आमच्यान पडोवंक जायनात त्या वस्तूंचो पुरावो. भावार्थाक लागून आदल्या काळाची मनशां देवाक बरी मानवली. भावार्थाक लागून आब्राम दायज कशें आपणाक मेळचो आसलो त्या देसांत वचून देवाच्या उतराक खालतो जालो आनी खंय वेता ते नोकळो जावनूय तो वाटेक लागलो. बासायलोल्या देसांत पोरको कसो तो भावार्थान जियेलो. देवाची तीच बासावणी घेतलोल्या इजाका आनी जाकोबा बाराबर तो तोंबुनी रावलो. कारण तो देवान येवजिल्ल्या आनी देवानूच बुन्याद घालून बांदलोल्या शारांक रावतालो. भावार्थाक लागून उतार पिरायेर पावलोली आब्राहामाची बायल सारा आवय जावंक पावली, कित्याक देव आपली बासावणी पाळटलो म्हूण तिणें विस्वास दवरलो. ह्याच खातीर मोरणाक लागीं पावलोल्या ह्या एकाच मनशा तावन मोळबावेले नोकेत्रां इतलीं आनी मेजूंक जाय नासलोल्या वेडे वयले रेवेचे कोणया इतली सोंसोत उत्पन्न जाली. ही सगळीं भावार्थान मेली. देवान बासायलोल्यो वस्तू ती भोगूंक पावली नात, पूण पयस तावन तांणी त्यो पळयल्यो आनी ती कुशाल जाली आनी संवसारांत आपूण पोरकी आनी जात्रेकारां म्हूण ताणें उक्तेपण सांगून दिलें. हे पोरी उलयतात ती आपलो काशा देस आपूण सोडटात म्हूण दाखयतात. ती सोडून आयल्यात ते देसाचेर तांची काळजां आसलीं जाल्यार थंयसर तांकां परतून वचूंक मेळटलें आसलें. पूण ती ओदीक व्हडत्या देसाक आशेताली, सर्गीच्या देसाक अंतरेकताली. देखूनच देव आपणाक तांणी आपलो देव म्हणूंक दिवंक पाटी सरोना, कित्याक देवान तांकां एक शार तयार केलां. भावार्थाक लागून आब्रामान देवान ताची परिक्षा केली तेन्ना इजाकाक ओपून दिलो. देवान ताका बासावण्यो केल्यात आसतना आनी तुजें नांव चलयतली संसद इजाका वरवीं तुका उत्पन्न जातली अशें ताका देवान सांगून दवरलां आसतना तो आपल्या एकाच पुताक ओंपून दिवंक कबूल जालो. मेल्ल्यांक लेगून देव नव्यान जिवन करूंक शकता म्हूण आब्रामान विस्वास आसलो. आनी खरें म्हणल्यार आयजॅक मेल्ल्यांतलो कसो ताणें परतो घेतलो.
देवाचें उतोरे उद्गार जागृत रावात, तयार रावात. तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नोकळोत. सर्वेस्पर जय सर्वे जय सर्वेस्पोरा जय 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 सर्वेस्पोरा सर्वेस्पो तुमचे सवय आसू. लुका पोरमोणे येशू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसून आपल्या शिसांक म्हणलें, सुपुल्या हिंडा कसलोच हुस्को धरूं नाका, कित्याक तुमकां आपलें राज दिवचें म्हूण तुमच्या बापाक खुशी जाल्या. तुमचे कडेन आसा तें विकून धर्मदान करात. पोरण्यो जावन पिजोनात तसल्यो पोतयो स्वर्गार सोरोना तसलो तेवो तुमकां करून घेयात. तो चोर पावना आनी सानोसूय खावन इबाड करिना. तुजो तेवो आसा थंय तुजें काळीजूय आसा. तुमच्या पेंगटाक बांदात आनी तुमच्या हातांनी पेटलेल्यो दिवल्यो घेयात. आपलो दोनी लग्ना उत्सवांतान परत येवन दारार मारिना फुडें ताका दार उगडचे खातीर ताची वाट पडून रावता तसल्या मनशां परी तुमी जायात. दोनी येता तेन्ना ताका जागे मेळटे ते चाकोर बागी. खरेंच तुमकां सांगता, तो आपल्या पेंगटाक बांदतलो, तांकां जेवणाक बसयतलो आनी आपूण तांचे मोदें भोवून तांची सेवा करतलो. आनी दुसऱ्या पारार व तिसऱ्या पारार येयत आनी ते ताका तशेंच मेळटीत जाल्यार ते चाकोर बागी. हें मात जाणू जायात. खंयच्या वखदार चोर येतलो, तो गोंयचो दोनी जाणू आसलो जाल्यार दुबाबावीन तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोंक दिवचो नासलो. तशेंच तुमी तयार रावात, कित्याक चिती नासलेल्या वेळार मनशाचो पूत येतलो. तेन्ना पेद्रून म्हणलें, सायबा, आमकांच वो हेरा सोमेस्तांकूय तूं ही वपा सांगताय. जेजून अशी जाप दिली, घरांत आसलेल्यांक वखदार गंवाचें माप मेजून दिवंक दोनयान आपल्या घराब्याचे सोत्या दिल्लो कोण विस्वाशान साणू कारबारी जायसो तुमकां दिसता. आपलो दोनी येता त्या वेळार आपलें काम करीत आसता तांकां मेळत तो चाको सुबागी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, आपणा कडेन आसा तितल्याचेरूय तो ताका सोत्या दितलो. पूण परत येवंक म्हजो दोनी लांबाय करता अशें आपणाच भितर म्हणून तो चाकोर हेरा चाकरांक आनी चाकोनीक मारूंक आनी आपूण खावंक पिवंक आनी बेबदिकाय करूंक लागत जाल्यार तो रावो नासलेले दिसा आनी तो नोकळो आसलेले घडयेर त्या चाकराचो दोनी पावतलो आनी ताका पेल्यान काडटलो आनी अविस्वाशां बरोबर ताका भायर उडयतलो. आपल्या दोनयाची कुशी कितें ती जाणो जावनूय ती पाडूंक तयारी पर्यंत करूंक ना तसल्या चाकराक खूब सोत्यांचो मार पडटलो. ती कितें ती नोकळो आसलोल्यांक ताच्या कर्तुबांक कास फावो जाल्यार ताका थोडेच सोत्ते पडटले. ज्या कोणाक चड दिल्लें आसा ताचे कडेन देव चड मागतलो आनी ज्या कोणाक चड पातयेल्लें आसा ताचे कडल्यान देव चड घेवंक रावतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी 19व्या सातोड्यान भितर सरता आनी आमी सातोड्यान भितर सरतना जेजू आयच्या
ह्या शुभ वर्तमानान 3 घोडणेच्यो ओपारी सांगता आनी आमकां शिसांक भोव करून आपल्या शिसांक आनी आमकां पाटलावदारांक तयार जावंक सदांकाल आमी बाबार्थान देवाचेर पातयेवंक आमकां उलो मारता. एक घोडणी आसली, एक धाकटुलें भुरगें एका दिसाक एक गिफ्ट रॅपर, म्हारग गिफ्ट रॅपर घेवन एक बॉक्स तें पॅक करताली. ताच्या आवयन ताका पळयलें आनी ताका शिडकायलें आनी तापली आनी म्हणलें, कित्याक तूं तो पेपर पिड्यार कोत्ताय? आनी तें भुरगें उगीच रावलें. आनी दुसरे दिसा ह्या आवयचो जल्माचो दीस आसलो. भुरग्यान तो प्रेझेंट व्हरून, गिफ्ट व्हरून आपल्या आवयक दिलो. आवय सगळी खोंती बरी जाली आनी आपलेच भितर चिंतूंक लागली, कित्याक म्हूण हांवें म्हज्या धुवेक तापयलें, तें म्हाकाच तयारी करतालें, काय बरो गिफ्ट ताणें म्हाका दिला. आवयन तो गिफ्ट उगडलो पूण तातूंत कांय नासलें. ती अदीक आनीक चाडवली, कित्याक आपल्याक रितो गिफ्ट दिलो म्हणून. तिणें आपल्या चेडवाक आपयलें आनी म्हणलें, बाय, अशें करिनात, तूं तर गिफ्ट दिवंक नकोय जाल्यार दुसरे फावटी दिनाका. रितें कांयच दिनासतना एम्प्टी बॉक्स दुसऱ्यांक दिनात. आनी त्या वेळार ते चेडवान तिका म्हणलें, माय, ह्या बॉक्सान भितर उगड आनी पळय, हांवें जाय ते तुवें बेज दिल्ले आसात, हांवें जाय ते किसीस म्हजे लिपस्टिकी वरवीं तुज्या ह्या बॉक्सान लायलेले आसात. तिणें काडलें आनी तें भायर मारलें आनी तिका मोल नासलेल्या भाशेन केलें. भुरगें दुखवलें खरें, पूण बाबा भयणीनो, ताणें म्हणलें, हांवें तुका व्हडा मोलाची वस्त दिल्या, हांवें तुका म्हजो मोग दिला. गरज ना हे गिफ्टान जायत्यो वस्तू आसूंक, गरज ना हे गिफ्ट हांव दिता आसतना ह्या बॉक्सान हांवें भरून वस्तू दिवंक, पूण म्हजो मोग सगलो हांवें तुका उदारपणान तुवें सेवा केल्ल्या खातीर, तुवें म्हाका रुचलेल्या खातीर, तुवें म्हजो मोग केल्ल्या खातीर हांवें तुका परतून दिला. आनी हें आयकून ताची आवय तोटाकली आनी म्हणूंक लागली, शाणे, तूं म्हजें भुरगें, तुवें म्हाका आज एक देख शिकयली की हांवें तुजेर उदीक पात येवंक जाय, हांवें तुजेर भावार्थ दवरूंक जाय, हांवें तुजेर विस्वास दवरूंक जाय. खरेंच तुवें म्हजो मोग केला म्हूण आज न्हूच तुज्या कुरण्यांनी पूण तुज्या उतरांनी तुवें म्हाका दाखोड केलें. मुखार बाबा भयणो, आयचें दुसरें वाचप आमी हेब्रेवांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप घेतलां आनी ह्या वाचपांत आमी कांय बरें आयकता. सुरवातेक बावार्थ म्हणजे कितें? बावार्थ म्हणजे आमी रावता त्या बऱ्या देण्याची खात्री आनी आमकां पडूंक जायना त्या वस्तीचो पुरावो, हो जावन आसा आमकां बावार्थ. आनी हो बावार्थ आमकां खंय मेळटा तें हे चिटीन आमकां बरोवन मेळटा. 2 मनशां आज उदाहरण आमकां हे दुसरे चिटीन मेवतात. ती जावन आसा आब्राम आनी सारा. आब्रामाक देवान आपयलो बाबा भयण आनी ताका 3 वस्तू देवान मागल्यो. पयले सुवातेर, तूं तुजो देश सोड, हांव सांगता ते सगळ्या सोयऱ्या दायऱ्यांक तूं सोड, आनी तिसरे सुवातेर, हांव भासायतलो त्या देशांत तूं वच. ह्यो 3 वस्तू करूंक आब्राम राजी जालो अशें आमकां दिसता. पूण भाव भयणीनो, ताणें देवाची खुशी पाळ्ळी पूण एक वस्त करूंक ना. आपूण भायर सरता आसतना सगळें ताणें सांडून दिलें, एक भायरावन एक वस्त. आपणा बरोबर ताणें आपल्या बाच्याक घेतलो, लॉट म्हणटा पळय ताका घेतलो आनी तो गेलो. आनी ताका देवान भासायलोलो देश दवरलेलो, काना हो देश ताका भासायलोलो. पूण देवान तो हो देश ताका पयसतान ताका दाखयलो. ताका ताणें फर्मायल्लो देशान भितर सरूंक दिवंक ना. जे दिसाक ताणें लॉटाक सोदोम आनी गोमोरा ह्या देशान आब्राहामान धाडलो, तेच दिसाक आब्राम काना ह्या गांवांत भितर सरूंक पावलो. बाबा भयणीनो, देवाची येवजण बावार्थान जेन्ना आब्राहामान पातयली, देवान सांगलेलें आपोवणें ताणें आपल्या पोरमोणें न्हय पूण देवा पोरमोणें ताणें केलें तेन्ना देवाचेर तो पातयो नासलो. ह्या बावार्थाक ताका फोड मेळ्ळो. म्हणटकूच आमी आयकता, बावार्थ आमी रावता त्या बऱ्या देण्याची खात्री आनी आमच्यान पडूंक जायना त्या वस्तूंचो पुरावो. हें सारा सोबें घडलें. तिची आब्रामाची बायल जाणटी जाल्ली, उत्तर पिरायेक ती पावलेली. वांस तिका म्हणटाली, भुरगें जावपाचें आनी तिका कसलोच उपाय नासलो. तरी पूण देव हें तिका देणें फावो करता. तिचें सगळें भुरग्याचें देणें फावो करता आनी तिका भुरगो देव फावो करता.
भुरगें जल्मता सारा कित्याक भावार्थान ती देवाचेर पात येता. भावार्थ जावन आसा भावा भयणीनो, आदल्या काळाच्या मनशांक देवान बरी मानवली कित्याक ती देवाचेर पात येताली. नाका लागून 3 वस्तू आयज आमी नियाळटा. पयले सुवातेर आमचो भावार्थ देव आमकां आपयता तो, दुसरे सुवातेर आमकां देव दिता तो थेवो, आनी तिसरे सुवातेर आमचो जाबाब ह्या तेव्या सोबे. सारा आनी अब्रामाक देवान जो भावार्थ दिलो तसलो अखंड भावार्थ आपणाचेर धरूंक जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां उलो मारता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां 3 तरेचे मनीस तो दिता. पयले सुवातेर जो सेवक ज्या लग्नाच्या वस्त्यान न्हवऱ्याक आपलो किरीत भाशेन येवकार दिवंक तो भावा भयणीनो आवडेता आनी ताची वाट पळोवन तो आसता. दुसरे सुवातेर जो सेवक आपलो दोनी भायर गेला आनी खंयच्याय वेळार आपल्याक भेटूंक येतलो ताका मोदयांनी राती सुद्दां तयार आसूंक तो जागृत रावता. आनी तिसरे सुवातेर सेवक जाच्या हातान आनी जाच्या ताब्यान सगलो मोडो दोनयान दिला, चोरांनी आनी हेरा मनशांनी नागोवचो न्हय म्हूण दीस रात मेहनत करून ह्या मोड्याचो तो बरे तरेन जबाबदारेन वावर करून चोरांक रातचो खंयच्याय वेळार चोर येयत आनी चोरून व्हरत तसलो जागृत सेवक आमकां जावंक आज जेजू आपयता. म्हणटकूच भावा भयणीनो, आमच्या हातान भावा भयणीनो आमी तयार रावूंक आनी ह्या संवसारांत दिल्ली जुट्टी बरे तरेन सांबाळूंक तोच देव आमकां उलो मारता. आनी आमकां बाबा भयणीनो ही उतरां थंयसर मेळटात, कांय बरी उतरां. पयले सुवातेर तुजो तेवो आसा, थंय तुजें काळीज आसा. म्हणटकूच चोर पावना फुडें सानोस आनी दुसरे हेर वस्तू इबाड करिना जावं तुवें तयार रावंक आमकां तोच देव आपयता. आनी कांय बरी उतरां म्हणटा, तुजी आपले राज दिवचें म्हूण तुज्या बापाची खुशी. म्हणटकूच बाप आमकां आपलें राज दिवंक सदांच तयार आसता. ह्या राज्या खातीर आमी तयार आसां जाल्यार आमकां विचार. भावार्थ जंय आसा थंय बाबा भयणीनो सोरत्या देण्याचेर न्हय पूण सोरोना तसले वस्तूचेर आमचो भावार्थ आमी धरूंक गरज. सुर्गीचें राज आमकां दूर दिसाक तोच देव आमच्या ताब्यान करता. सोरोना तसल्यो वस्तू आमी सोदतात, तसल्यो वस्तूंक बाबा भयणीनो चिकटून रावता. देखीक पयशांक, देखीक हेर आमकां 4 दिसांची मौजां मारता तसल्यो वस्तूंक, देखीक आमच्या बाटाबेसांक, देखीक आमचे गिरेस्कायेक. आज जेजू आमकां म्हणटा, तुमचे कडेन आसा तें विकून धर्म दान करात. पोरण्यो जावं पिजोनां तसल्यो पोतयो स्वर्गार सोरोन सोरोना तसलो तेवो तुमकां करून घेयात. म्हणटकूच असल्यो वस्तू आमी बाबा भयणीनो चतुरायेन आमचे सवें दवरच्यो न्हय, पूण सोरतात तसल्यो न्हय पूण सोरोनात तसले तेवे आमी सांबाळून धरूंक गरज. दुसरी वस्त आमकां जेजू आज तयार रावंक सांगता तें, तुमच्या पेंटाक बांदात आनी तुमच्या हातांनी पेटलेल्यो दिवल्यो घेयात. तयारीचो दुसरो आमकां वावर म्हणजे आमी पेंटाक बांदून सोमी केन्ना येतलो भावार्थान ताका तयार आसूंक गरज. म्हणटूच आपलो दोनी लग्नाच्या ह्या उत्सवाक केन्ना येतलो तो चाकोर नको, आमी नको. दोनी केन्ना येतलो तो आमकां जुट्टी दिल्या जेजून, आमकां ताची पाटलावदारां केल्यात, आमकां सुर्गीच्या राज्याचे ह्यो वस्तू ताणें दिल्यात बाबा भयणीनो. आमी त्यो बाबा भयणीनो कुसूंक दवरता काय, आमी त्यो पाड करून दवरता, आमी ताचो बरे तरेन परामोस करिना, आमी बरे तरेन तांचो उपयोग करिना काय. हो तेवो जो जेवण आमचे सभेन दवरला ह्या तेव्याचो आमी बरे तरेन उपयोग करता वो करिना, आमकां विचार. जागृत तुमी आसात जाल्यार तुमी म्हजे शीस म्हूण संवसाराक दाखोवड करतले. आनी अशेंच कितें आज जेजू हे वेपारीन सांगता, दुसऱ्या वो तिसऱ्या पारार येयत आनी ते तेका तशेंच मेळत जागृत मेळत जाल्यार ते चाकोर बागी. हें मात जाणूं जायात, खंयच्या वखदार चोर येतलो तो घरचो दोनी जाणो आसलो जाल्यार दुबावावीन तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोवंक दिवचो नासलो. तुमी तशेंच जागृत रावात. बाबा भयणीनो,
जिवितान आमकां जागृताय उदीक गरजेची. भावार्थ आमकां आसूंक गरज. भावार्थ आमकां उदीक आनी उदीक दिसत्या वो ना दिसत्या वस्तूंचेर जागृत रावंक उलो मारता. जायते फावटी घडयेक आमकां भावार्थ आसा पूण पोलको भावार्थ, हलको भावार्थ म्हणटा पळय तसलो. हांव करतां, पारा करतां, कितें तें हांव नकळो. हांव जागृत ना वस्तूंचेर. देखीक आमचे सरभोंवती देवान आमकां आमच्या कुटुंबान जियेताना जागृत रावंक आपयल्या. हो तेवो आमच्या हातान देवान घातला. एक कुटुंब कसो, म्हजो कुटुंब कसो चलता ताचेर हांव जागृताय दवरतां काय. म्हजीं भुरगीं बाळां खंय वेतात, म्हजीं भुरगीं बाळां कितें करतात तांचे विशीं हांव खरोच म्हजें दान मन, म्हजें लक्ष दवरतां काय. म्हजो पोती खंय वेता, म्हजी पोतीन कितें करता, वावर आमी कसो करता, एकामेकाचो सोयेग आमी कसो घेता, आमचो दिसपटो ग्रास आमी चलयता आसतना खरेंच देवाच्या बरवशान भावार्थान आमी वाडटा जायत. भावार्थ आमकां गरजेचो अशें आमकां आज दुसरें वाचप सांगता. भावार्थान तर आमी जियेता जाल्यार जेजून दिल्ली आमकां ही जुट्टी आमी दर दिसाक बरे तरेन पाळटल्या. भाव भयणीनो, आमच्या ह्या समाजीक जिवितान आमी कशे तरेन भावा भयणीनो आमची ही जुट्टी पाळटा काय. आतां आमची पंचायत इलेक्शन येतात. आमची जुट्टी सारूंक आनी बरे तरेन पाळूंक आमी कशे तरेन तयार आसा काय. आमीच क्रिस्तांवां भाव भयणीनो पाड घालता आमचें. कित्याक आमी पक्ष प्रमाणे मतां घालता. आमी मनशाची तोंडां पळोवन मतां घालता. आमी बाबा भयणीनो जंय मतां घालता आमी कान बेरे करता जेन्ना आमकां कोणूय जागृत करता तेन्ना. आमचें मन सुदारना, आमचें मन बाबा भयणीनो जागृत रावना. कित्याक आमकां त्योच वस्तू, आमकां त्योच चाली जायो. आमकां लॉच दिवप, आमचें सगळें आमचें काम करून घेवप, पयशे घेवप, उदीक आनी उदीक फायदो आमकां मेळप, 4 दिसांची मौजा जावं आमकां बेबदिकाय, सोरो मेळटलो, पयशे मेळटले, आमचे ड्रग्स आसात ते सदांकाल वाडटले. हें आमचें धोरण. आमी तसलेच मनशांक विचून काडटले जे आमच्या फायद्याक पडटले अशें आमी चिंता. बाबा भयणीनो, आमचे समाजीक फायद्याक पडटले असल्या मनशांक विचून काडूंक तुका आनी म्हाका आज तयार जावंक तो देव उलो मारता. कुटुंबीक जिवितान आमी जागृत रावन खरे दुनियाची आमी सेवा करता जाल्यार, खरेंच देवाक आमी सोत मानता जाल्यार, खरेंच देवाचेर आमी पातयता जाल्यार कित्याक बाबा भयणीनो आमी हांकडेता. कित्याक बाबा भयणीनो कोणूय आमकां लॉस दिता तेन्ना आमी घेता. कित्याक बाबा भयणीनो आमी जागृत आसुनूय आमचे दोळे धांकता, आमच्या दोळ्यांक पानां धांकता. कित्याक बाबा आदी फुडेंच आमच्या मनान आमी तयारी करून दवरता, ना ह्या मनशाक आमी काडून दिवची ना. कित्याक आमकां नोसाय आसा, आमकां ताचे विशीं वायट चिंतप आसा, आमकां ताचे विशीं वायट वस्तू करपाच्यो आसात. कित्याक आमचें मन हे भाशेन आमी क्रिस्तांवां करता, दुसरो करिना. कित्याक दुसऱ्या धर्माची मनशां आपल्या पक्षाक दिवंक थंय सगळीं एकवटान आसात. ती आपूण तयार आसात, जाणात ह्या मनशाक आमी विचून काडूंक जाय, आमचो मनीस तो. आनी हाका लागून आयच्या दिसाक आमी तयार ना देखून दुसरो आमचो घर येवन फोडटा, सोदता, नागयता आनी बाबा भयणीनो आमकां सगल्यांक बाबा भयण रस्त्यार घालून वेता. ही गोत आमची आयच्या दिसाक. तिसरी वस्त बाबा भयणीनो, आमच्या ह्या फिरगोजीच्या जिवितान आमचें जिवीत कशें चलता तें आमकां विचार करी. खरेंच आमी तयार आसा फिरगोजीच्या जिवितान आमची तयारी दाखोवंक. देखीक आमकांच पळोवया कितलीं जाण मिसाक आयल्यान सुसेगाद घरांत न्हिदून 9:30 मिसाक येतलीं थोडीं. कित्याक न्हीद जावंक ना, राती गेल्लीं पाटयेक, राती घडयेक मोबायलाचेर बिजी आसलेलीं, राती घडयेक हांव दुसऱ्यो वस्तू करतालीं, हारपीत जातालीं. कित्याक दुसऱ्यांक सांगूंक हांव भोंवतालीं, हाका खाला उडयात, ताका विचून काडात, ताचें वायट करात, ताचें बरें करी नाकात. घडयेक हांव दुसऱ्यो वस्तू पळयतालीं जशें पोर्न फिल्म्स. घडयेक हांव दुसरी लूज टॉक आमी म्हणटा पडदुवार वस्तू हांव करूंक भोंवतालीं. घडयेक म्हजे तोंडांतल्यान दुसऱ्यांक वायट वस्तू हांव भासाभास करतालीं.
म्हजें जिवीत बाबा भयणीनो एक तयारीचें जिवीत म्हूण तोच देव आमकां सांगता. आनी पेद्रोन म्हणलें, सायबा आमकांच वो हेरांकूय सोमेस्तांक वोपार तूं सांगता, आमकांच गरजेचें दुसऱ्यांक न्हय. आनी जेजू ताका म्हणटा, घरांत आसलेल्यांक वखदार गंवाचें माप मेजून दिवंक दोनयान आपल्या घोराब्याचे सोत्या दिल्लो कोण विस्वाशी आनी शाणो कारबारी जायसो तुमकां दिसता. आनी काय बरें म्हणटा, आपलो दोनी येता त्या वेळार आपलें काम करीत आसा ताकाच मेळो तो चाकर सुभागी. बाबा भयणीनो, आमचें काम आमी करुया. आमकां दिल्ली जुट्टी आमी बरे तरेन जबाबदारेन पाडुया. एकवटान रावन आमकां दिल्ली जुट्टेक आमी जाप दिवया. आमी दोशी बाबा भयणीनो, आमचें सगळें कुल्लेचें मन आसा, क्रॅब मेंटली म्हणटा पळय ती. एकलो वयसता ताका खाला आमी देंवन हाडटा. दुसरो देंवता जाल्यार आमी आसता, कुशाल जाता. तिसरो तर पाड जाता, आमी उदीक बाबा भयणीनो फगोट्यो मारता. आमचें धोरण असलें. आमकां बाबा भयणीनो पयशे दिवनूच आमचें जिवीत सारपाचें अशें दिसता. पूण ह्या सर्गीच्या राजाचे तेवे तो तुका दिल्या देवान सांबाळूंक विस्वाशी चाकर तो तुका आनी म्हाका केला जाल्यार आमची जबाबदारी खंय पावल्या. खंय आसात बाबा भयणीनो आमी क्रिस्ती मोनाची भावार्थी. आब्रामान देवान बासायलोले आनी देवान सांगलेल्यो वस्तू भावार्थान केल्यो. भावार्थान देवाच्या उतराक ताणें पाळो दिलो. भावार्थान देवान जी येवजण ताका दाखयलेली ती साकार करूंक दीस आनी रात तो वावुरलो. भावार्थ म्हणजे आमी आज एब्रामाचे हे चिठीन म्हणलां, रावता त्या बऱ्या देण्याची खात्री आनी आमच्यान पडूंक जायना त्या वस्तूंचो पुरावो. उडीक आज आमकां दिसची पडना बऱ्यो वस्तू, पूण पुरावो आसा की आमी ताचे आमी जावन आसात गोवाय बाबा भयणीनो. आमी जावन आसात ह्या भावार्थान जियेल्ले मनीस जे जाणात एका दिसाक देव आमचें सगळें बरेंपण करतलो. भावार्थान जियेल्ली मनशां आमी दुसऱ्या सगळें बरें करूंक आमी वावरुया. एका दिसाक बाबा भयणीनो एका गांवांत दुकोड पडलो, पावस ना जालो. म्हणटच एका पाद्रीगारान आपल्या शेडयांक सांगलें, चलात आमी मागणें करुया. म्हयनोभर बाबा भयणीनो तांणी मागणें केलें. दीस आनी रात सांतीस मुगोळ्ळो, मागणें केलें. पोरजेक सांगलें मागणें करात. पोरजाय दिसपोटी मिसाक येताली, मागणें करताली. आनी शेकी बाबा भयणीनो तांणी निमाणो दीस आयलो म्हयन्याचो आनी तांणी ओल्ड दबाज्यान मीस करूंक येवजिलें. मिसाक सगलो लोक एकठांय जालो आनी पावस पडूंक ना. आनी त्या वेळार पाद्रीगारान आपल्या शेरमावाच्या 2 उतरांनी म्हणलें, मोगाड बाबा भयणीनो, आज म्हाका दूख दिसता पडूंक. कित्याक आज आमी पावसाक लागून 1 म्हयनोभर तयारी केली. पावसाक लागून आज आमी किरीत भाशेन देवाक दिनवासूंक हांगासर आयल्या. आमी जाणा आसल्या की देव आमचे मागणे आयकतलो, पूण आमकां भावार्थ आमचो भावार्थ हलको. आनी बाबा भयणीनो, लोकांक तो कातरून उडयता, फालां मारता म्हूण एका फिरगोसकारान वचून ताका विचारलें. मदींच उबे रावले शर्माच्या वेळार आनी म्हणलें, फादर तूं अशें कित्याक म्हणटाय? आमी सगल्यांनी मागणें केलें, आमी सगलीं भावार्थान हांगासर एकठांय जाले, सगलीं देवाक दिनवासूंक हांगासर आयल्या. तेन्ना पाद्रीगारान म्हणलें, तुमचे मोदें कितलीं जाणां सोत्री घेवन आयल्यात? भावार्थ तर आसलेलो जाल्यार तुमी चिंतले आसलीं पावस पडटलो, सोत्री व्हरूंक जाय. असलो भावार्थ आमकां आसूंक गरज. बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांत अखंड भावार्थाची मनशां आमी जावया. आमच्या जिवितांत जागृत आमी जावया. आमच्या जिवितांत सदांच तयार आमी रावया, कित्याक सर्गीच्या राज्याचे तेवे आमकां दिल्यात. ह्याच भावार्थान आमचें जिवीत सारतना देव आमकां दर दिसाक उदीक आनी उदीक नमुणे आमी दुसऱ्यांक जावं. दर दिसाक आमच्या जिवितांत तयारी आमी करूं आनी जो तेवो आमकां दिला ताचो बरे तरेन सांबाळ करून दुसऱ्यांची उदरगत करूंक आमी वावरूंक आमकां आपयता. तर आमी सदांकाल हेच आपोवण्यांक तयार आसूं, आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया.
उबी रावया. ह्या वेळार आमचो बाबार्थ उच्चारून सोत मानता म्हणुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक, आनी जेसू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी समावलो. आंकवार मरेतान सोमलो, पोंस पिलाता काल ताडे कूस सुसले, ताका कुस्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मोदे देंवलो. तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो शिवून जालो. स्वर्गात सोडलो. सूर पदवेदार देवबापाच्या उजव्याक बसलो. तुय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकतार, पातकेंचे भोगसणे, कुडीचे जिवनपण, सासणेचे जिवीत. आमेन. बाबा भयणो, सासणीक जिविताक उपकारता तसले तेवे पुंजावंक आनी तांचेर आमचें काडीस मोन दवरूंक आमच्यो गरजो देवाक उबारुया. देवाचें राज पयलें सोदात आनी हेर सोगलें तुका मेळटलें. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी काळजाचे उर्बेन आपल्या काल आसलोले पोरजेक देवाच्या राजान पावयतल्या मार्गार चलून व्हरूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. आमचे मागणे बापा. सगळो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. आमचे राजकी फुडाऱ्यांनी संवसारी आशा सोडून दिवन जिविताक उपकारतात तसलीं मुळ्यां उखलून दवरून पोरजेक जिवीत दिता ते वाटेन आपलीं पावलां मारूंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. दोयाळ बापा, आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. सरोन वेता तसल्या काणा खातीर न्हय, पूण सरोना तसल्या काणा खातीर भार घेयात. आमी आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान सर्गीचें राज जोडूंक आमकां उपकारतात तसले तेवे पुंजावंक आनी तांची राखण करूंक आमकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. दोयाळ बापा, आमचे मागणे आय, बापा. तुजो तेवो आसा थंय तुजें काळिजूय आसतलें. आमच्या सगळ्या यादनिकांनी आपलें मुनियारपण एक तेवो म्हूण ओळखून ताची आपुरबाय करूंक आनी सोर वायटांतले ते राखूंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बोल मागुया. दोयाळ बापा, आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. थोडो वेळ उगी रावन आमची खासगी मागणी बापा मुखार दवरुया. भोव मोगाळ बापा, तुजे मुखार उबारल्यान ती मागणी तूं दोळेडायेन मानून घे आनी आमचें काळीज तोखता तसल्या तेव्यांचेर दवरूंक आमकां तुजे कृपेन बोर. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Hymn number C18, page number 36, C18. Amchi
म्हज्या भाव भयणी म्हज्यान तुमचें बलिदान सूर पदवेदा देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमची आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकलुतीन तूंच आमच्या हातान घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमच्या सोडवणीचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसून जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सूर पदवीदारान सासनाचे देवा सूर काडेन सुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातका वरवीं तुजी भुरगीं तुजी इश्टागोज सोडून पयस गेल्ली, तरी तुज्या पुताच्या रोगता वरवीं आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन तुवें तांकां परतून तुजे वेंगेन घेतली. जसो तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं बापा सुपूर्णायेन एक, तशींच ती सुपूर्णायेक एक जावच्या तुजे पवित्र सभेन तूं तांकां एकठांयताय. तुज्या जिनसावार कर्तृत्वांनी तुजी जाणवाय वाखाणच्याक तूं तांकां तुजी पोरचां जावंक आपयताय. तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचें मंदीर करताय. देखून देवदूतांच्या दरबारा सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र बापा, खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेचपरी जेवण जातूच ताणें कास कितली तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेरच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते वारोतले हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गुटपोर गोटुया. सोम्या जेजू आमी आनी एकाच इतले पियेता, तितलेच पावटी तूं वैभवान येसो, आमी तुजें मरण भोगता. बापाजीच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगो सेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखी प्रितुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागून बापा, फिलीप नेरे आमच्या गुडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्ता तुजें परजोरीत मुखार मोड पडूंक फावो कर.
आम्हा सोमेस्तांची ही विधी भोंवतून एकठांय जाल्ल्याची दया करून आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती चोपोती बागेवन सुचे बागेवन धरून तांणी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता पयली. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमच्या सुरोंडराच्या आज्ञा मनान धरून जेजू शिकयलेलें प्रार्थन दीत घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणीत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निव. सर्वेस्परासोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरोंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येड्याक आमी बरोवशान उतरायकता तर आमकां तुजी उदार काकली दी. सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसका जी खुशी परमेन तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जियेतान राजूच चलयताय सासणाच्या ससनांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या सूख. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती शिडीच्या जेवणाक पयल्यान ती सगली आमी सुभागी. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन.
प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उसवाडांत आमी तिरायेंच्यो हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. मातशें बसूया. आयज संध्याकाळाचो 19वो आयतार आनी आयच्या मिसाची मांडावळ केल्या सान पावल समुदाय वालीस सायड आल्त दाबोली. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तिसरें मीस भुरग्यांचें दोतोनीचें मीस 9:30 वाजता जातलें. फुडल्या आयताराक मिसाची मांडावळ करूंक पयलें मीस माउंट कामल समुदाय देवसा पिकेन. दुसरें मीस आवर लेडी ऑफ फातिमा समुदाय कॉटेज हॉस्पिटल आल्त चिकाली आनी 9:30 वाजताचें मीस दोतोनीच्या भुरग्यांचें मीस. गेल्ल्या आयताराक धोर्मदान जालें इगर्जेन 23,298 रुपया. दाबोली कॉपेलान 1,850.6 रुपया. सगळें मेळून 25,145 रुपया. चोत्रायदोरची दर सोनवाराक सांजे 6 वाजता इंग्लिजींतल्यान आयताराचें ऑब्लिगेशन मास जाता इगोर्जेन आनी दाबोली कॉपेलान सांजे 6:30 वाजता आयताराचें मीस. बुधवाराक आनी शुक्राराक सांजे 7 वाजता भोव पवित्र संस्काराची भोजवण. बाबडीनो गेल्ले पावटीक सांगलें तशें आमचे फिरगोचेन लिजन ऑफ मॅरी जुनियर्स हो जोमो सुरू केल्लो आसा. तुमच्या भुरग्यांक खेरीत भाशेन तुमी ह्या जोम्यान धाडची. मारयेचे हे फौजेन दर आयताराक 8:30 वाजता तांची जमात जातली. लिजन ऑफ मॅरी सिनियर्स हांची जमात सांजेर सकाळीं 6:30 वाजताचें मीस जाल्या उपरांत जाता आनी आमच्या वेदी सेवकाची जमात सोनवाराक सांजेर 5 वाजता. बाबडीनो तुमी सेवा धर्म करपाक भाग घेतात, कोयरान भाग घेतात, मांडावळ करूंक भाग घेता. आमी तुमचे उपकार आठयता आनी तुमकां शाबासकी दिता. कोविडाक लागून आमी जायत्यो प्रॅक्टिसीस आसात त्यो बंद केल्ल्यो, मिटिंग्स आसात त्यो बंद केल्ल्यो. आतां ल्हवान परतून सगळें सुरू केलां. जाल्यार दर सोनवाराक आयताराक जीं कोण वाचपां करपाक आसात, जावं पयल्या मिसाक, दुसऱ्या मिसाक वा दोतोनीच्या मिसाक, तांची प्रॅक्टीस आसतली आयताराक 5 वाजता. मातशें चोत्रायदोरची हाची तुमी जीं कोण वाचपां करपाक आसात सोनवारा दिसाक 5 वाजता प्रॅक्टीस आसतली. तशेंच कोयराचीय प्रॅक्टीस आसतली. ज्या कोणाक तुमकां कोयरान भितर सरपाची गरज आसा, खुशी आसा मुखार सरचें, कित्याक आमकां कोयरान गरज आहा गावप्यांची. सद्याक आमची जायतीं सिंगर्स जीं आसलेलीं तीं आपलें शिकप करपाक आनी ह्या दुसऱ्या कारणाक लागून दुसऱ्या गांवांनी पावलेलीं आसात. तर आमचो कोयर आतां परतून घोट करपाक जाय. वीक पडला आमचो कोयर. ह्या पासत तुमकां कोणाक खुशी आसा आनी जांच्यांनी गीत गावपाक जाता, सोनवाराक 5 वाजता कोयराचे प्रॅक्टिसीक तुमी येवचें म्हूण मागता. आमची PPCची जमात जाल्या आनी तातूंत थोडे निर्णय आमी घेतल्यात. भोव करून हें परतून सगळें आमचें आतां रिवायव करपाक जे उपाय आसा ते. तातूंतली एक म्हणल्यार भोव गरजेची आमच्या समुदायांच्यो जमाती नव्यान सुरू करूंक. कोविडाक लागून बंद केल्ल्यो त्यो आतां नव्यान सुरू करपाक हो निर्णय आमच्या PPCच्या वांगड्यांनी घेतलेलो आसा. जाल्यार हो निर्णय आमच्या सगळ्यां पासत, आमचे फिरगोजे पासत. आतां जागृत रावपाक आनीक सुडसुडीत जावपाक हो एक सगळीं घेवया. तर ह्यो समुदायाच्यो जमाती आमच्या PPCच्या वांगड्यांक सांगलेलें आसा, तुमचे लागीं उलयात, तुमच्या समुदायांनी तुमचो दीस वेंचून काडात आनी आमकांय कळयात. आमी ते जमातीक हाजीर जातले. सद्याक आतां समुदायाच्यो जमाती ज्यो मांडून हाडलेल्यो आसात, आयज आयतारा दीस 3 समुदायांच्यो जमाती जातल्यो. होली फॅमिली समुदाय नाकेळी सांजेर 6 वाजता,
रॉझलिन वाज हांच्या घरान, आवर लेडी ऑफ फातिमा समुदाय कॉटेज हॉस्पिटल आल्तचिकाली 6 वाजता अनिता रॉड्रिगीस हांच्या घरान, आनी सेंट विन्सेंट पालुटी समुदाय रेजिना मुंदी सांजेर 7 वाजता मॅरी जोझफ हांच्या घरान. तशेंच सोमारा दीस 7 वाजता होली क्रॉस समुदाय होली क्रॉस चॅपलान जातली. मंगळारा दीस 6:15 वाजता मारिया इमाकुलादा समुदाय रेजिना मुंदी हिल्डा नुनीस हांच्या घरान, आनी मंगळारा दीस 6 वाजता सान गाब्रियल समुदाय वॉटर टँक आल्तचिकाली नाझारेत मार्किस हांच्या घरान जातली. भाव भयणीनो, आनीक एक पावटी सगल्यांक तुमकां म्हजी विनंती, भाग घेयात हे जमातींनी. ही जमात म्हणल्यार समुदाय बेस्ती आमच्या मनान जरी तर कितें चुकीचें आसा जाल्यार तें सारकें करुया. ह्यो जमाती आमकां गरजेच्यो. भोव करून आमी जेन्ना जायत्यो वस्तू नव्यो हाडपाक सोदता, बदल हाडपाक सोदता, तेन्ना लोकांचें मन नासतना आमी कितेंच करूंक सोदिना. हिंगासान आमी डिसिजन घेयलें, पादविकारान डिसिजन घेयलें, पॅरीश कावन्सल आपणाक जाय तें कोत्ता, असलें जावपाक जायना. ह्या पासत तुमकां उलो मारता, सगळीं बरे भाशेन उमेदीन आमी वांटो घेवया. म्हयन्याक फकत एक जमात, सुमार 1 वर, जाल्यार 1 वर काडात, म्हयन्याक एक निबां दिनाकात मातशें. आमचे जमातीन जेन्ना आमच्या PPCच्या वांगड्यांनी थोडीशीं कारणां दवरलेलीं आमचे मुखार, लोकांक त्रास जातात, येवपाक जायना, तेन्ना आमी हे जमातीक सांगलां तें तुमकांय सांगता. फिरगोजेचो वावर सगल्यांचो वावर, आनी फिरगोजेच्यो ज्यो सर्विसीस आसात, जावं आमचे ब्लेसिंग्स आसात, जावं मरण आसा, बावतिज्म आसा, दोतोन आसा, हें सगळें जें आसा तें सगल्यांक पावतें जावपाक जाय. आनी जरी तर तुमकां खुशी ना, ती एक दीस एक जमातीक येवन तुमचें मन दिवंक, इल्लीशी भासाभास करूंक, तुमचो निर्णय दिवंक, जाल्यार आमकांय म्हणचें पडटलें. पादविकार कसो म्हाकाय म्हणचें पडटलें, हांव बिजी आसतां, पावना. पातकुरूय बिजी आसता, दुसऱ्या कामान पावना, अशें तुमकां म्हणचें पडटलें. असलो काळ आमचेर मातशें हाडनाकात. आनी एक पावटी सांगता, असलो काळ आमचेर हाडनाकात. डोंट पुश इट ऑन अस टू से टू यू की आय एम बिजी. तुमी जरी तर बिजी आसात, एक दिसाक जरी तर तुमच्यान जमातीक येवपाक तुमचे लागीं आख्खी वळेरी आहा, लिस्ट आसा एक्सक्युजिसांचें, जाल्यार फाल्यां आमकांय बीन एक्सक्युजीस दिवपाक तुमी फोर्स करतल्यात. हाचो गुन्यांव हांव तुमचेर घालतलो. मागीर देवा मुखार हांव जेन्ना आसतलो आनी म्हजी झुट्टी जातली, म्हाका सयत्याचें मार पडपाचो, हांवें म्हजें काम सारकें करूंक ना म्हूण हांव तुमचें नांव सांगतलो. तुमकां सांगलोलें, तुमी आयकूंक ना, त्या सयत्याक तुमकां मार म्हूण. ह्या पासत सगळीं बाराबर वांटो घेवया, एक समुदाय कशी आनी एक फिरगोज कशी आमी आमचें काम जें करपाक जाय तें आमी बरे भाशेन करुया. भाव भयणीनो, तुमी जायतीं आदाराचीं, आमची फिरगोज बरी आदाराची, कोणेंय आदार मागल्यार रोखडीं दितात. भोव करून आमच्याच फिरगोजेच्या वांगड्यांक जावं सर्जरी करपाक, कितेंय करपाक आदार दितात, मुखार सोदतात, उदार जातात. देखून तुमची हांव तोखणाय करतां आनी सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा, तुमचीं नांवां घेनासतना. तशेंच दुसरेय फिरगोजेची जायते पावटी आमचे मुखार येयल्यात, तेन्ना आमी आमचे हात सोडून तांकां आदार केला. सान जोकी कॉपेल होली फॅमिली चॅपल हावजींग बोर्ड बोर्दा हें बांदपाक सोदतात, जाल्यार तांणी आमचे लागीं एक ल्हानसो आपणाक आदार जाता जाल्यार कोर म्हूण सांगला. देखून तांकां आमी परवानगी दिल्ली आसा फुडल्या आयताराक 14वेर तांची डोनेशन कुपन्स जीं घेवन आसात तीं घेवन येवपाक. मिस जाल्या उपरांत आमचे इगोर्जे भायर तीं आसतलीं आपणाक हो आदार घेवपाक. तुमी जाता ते भाशेन उदार मनान तांकां आदार करचो म्हूण आमची तुमकां विनंती. आनी आतां निमाणें अशें ओगी आमचे चिकाली विलेजर्स एक्शन कमिटी CVAC हांचे विशीं तुमी वाचलां पेपराचेर. आमच्या गांवांत एक बरीशी आयज दायजाची खबर केल्या, थेव्यांची खबर केल्या. आमच्या चिखलेच्या थेव्या विशीं बरो न्यूज येयला कालच्या दिसाक. आयकला, कानार पडला? कितें तो? अभिषेक
शिपयार्ड अभिषेक इंजिनियर्स नांव घेता प्रॉब्लम ना कित्याक आतां तें पेपराचेर बीन येयलें न्यूजान बीन येयलें हाचे विशीं आमचे चिकाली विलेजर्स बरें येयलां चिकाली विलेजर्स गेट अ थंपींग विक्ट्री बरें दिसलें म्हाका जाल्यार वाचून तुमकां बरें दिसलां जाल्यार तुमकां सगल्या गांवकारांक म्हणल्यार चिखलेच्या गांवचे जे भाव भयणां आसात आनी CVAC आसा जाणी मुखार हें व्हेलें तांकां सगल्यांक आमची शाबासकी कॉंग्रेच्युलेशन्स इगोर्जेन थावन म्हणटा हें कॉंग्रेच्युलेशन आनी सगल्यांकूय कळून दी की ओय जायतो तेंप लागला सुमार 10 ते 12 वर्सां लागलीं दिसता म्हाका ही आख्खी केस तुमी हो वावर सुरू केल्यार जेन्ना तुमचें व्हडलें दायज जुवारीची नदी कोणाची ती जुवारीची नदी कोणाची रिवर जुवारी तुमची सद्याक ती नॅशनलायज जाल्ली आहा वय तुमची ही नदी आनी हे नदीन जें कितें जाता पिकता तें सगलें दायज तुमचें देवान दिल्लें तें नुस्तें जावं तिसऱ्यो जावं मेंद्यो जावं नाजाल्यार आनिकूय जें कितें आमकां ह्या दर्यान मेळटा तें दायज तुमकां दिल्लें जाल्यार ह्या दायजाची वाट लावपाक जायते डिवेलपमेंट प्रोजेक्ट्स मुखार सरलेले आनी तुमी रायटली सो बरी उबी रावन तुमी मागलोलें बंद कर हें बंद कर तें बंद कर जुवारी सांबाळ तरी आसतना थंयसर जायतें निसवणटण जालां हाचेर तुमी केसी घातलेल्यो आनी केसी घातल्या उपरांत तरी पूण निकाळ मेळूंक ना पासेंस पिड्ड्यार जाल्लें थोड्यांनी सोडलें हिंगा आनी कांय फायदो ना वयलो हात आहा सराचो हात आहा मिनिस्टरांचो हात आहा मागीर सरकाराचो हात आहा आमच्यान कांय करूंक जावचें ना असलें जायत्या जाणांक दिसलें आनी कुशीन सोल्लोली जाल्यार थोडीं जाणां तुमचे मदलीं तशींच मुखार रावलीं तांकां शाबासकी आनी ही केस मुखार वचून आतां NGTन ऑर्डर दिल्ली आसा त्या प्रमाणे अभिषेक इंजिनियर्स हांणी जें पाड घातलेलें आसा रिक्लेमेशन केल्लें आसा आमचे जुवारी नदीचें तें परतून जाग्यार घालपाक जाय रिस्टोर करपाक जाय NGTची ऑर्डर आनीक बरी 2 म्हयने दिला तें सगळें सारकें करपाक आनी तें सारकें करूं पासून आमचे पंचायतीक ऑर्डर दिल्ली आसा NGTन पंचायतीक ऑर्डर दिल्ली आसा तेंची इलेक्ट्रिसिटी कॅन्सील कर तांचें ट्रेड लायसन्स दिल्लें आसा तें कॅन्सील कर ज्या मेरेन हें काम जें दिल्लें आसा रेस्टोरेशनाचें तें जावं पर्यंत ट्रेड लायसन्स कॅन्सील कर म्हणटच भाव भयणीनो जागृत जरी तर आमी रावत आयचो दीस आयचें नियाळ केरीत भाशेन जागृत रावपाक आमकां आपयता सगल्या वेळार चोर खंयच्या वेळार येतलो तो तुमकां खबर ना देखून सगल्या वेळार जागृत रावात आनी जी कोण जागृत रावल्यांत आनी तांकां हो फोड मेळ्ळा त्या पासत तांकां हांव हांगा रावन कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा जाल्यार हातूंतल्यान आमी शिकचें जो कोण वायट कोत्ता चूक कोत्ता ती चुकूच जो कोण चोरी करता तो चोरूच आनी जी साणूस आहा ती साणूसूच पिड्ड्यारूच जाता ह्या पासत जबाबदारी तुमची आनी ही जबाबदारी सांबाळपाक आतां परतून निमणी वस्त आतां सांगता पंचायतीची इलेक्शनां कितले दीस उरल्यात 2 दीस उरल्यात 10 तारखेर पंचायत इलेक्शन आसा तर पंचायत म्हणटा ती भोव म्हत्वाची NGTन ऑर्डर पंचायतीक दिल्या सरकाराक दिवंक ना तेजें मोड घोड म्हण पंचायतीक दिल्या पंचायतीक पावर आहा आनी आयज पेपर हेराल्ड पेपराचेर एक रिव्यू येयल्लो आहा तो पेपरूच हाडला हें विठ्ठलदास हेगडे हाणें बरोसो आर्टिकल बरयला सगल्यांनी उक्तो करून तो वाचचो बरोसो आर्टिकल बरयलो आहा तो अबावट डेवल्युशन ऑफ पावर डेवल्युशन ऑफ पावर म्हणटा तो जी पदवी आसा आमचें राज चलोवपाक लोकल गव्हर्नन्स तें पंचायतीक दिल्लें आसा 73rd अमेंडमेंट म्हूण आहा जाल्यार त्या 73rd अमेंडमेंटान पंचायतीक पदवी दिल्ली आसा ती चडशा स्टेट्सांनी दुसऱ्या स्टेट्सांनी पंचायतीक पावली पंचायत चलयतात लोक चलयतात आपणाक कितें जाय तें वेगवेगळे पॉयंट्स आसा थिंगा 29 लिस्ट आहा तें तुमी वाचून पळयात जाल्यार ते सगळे पावर आमचो सरकार जो आहा गोंयचो सरकार आजून पासून पंचायतीक सारकें दिना देखून आतां एलिसांव पंचायतीची इलेक्शनां जाल्यार तेन्ना वेगवेगळ्या गांवांनी MLA भोंवतात सर भोंवता हें करपाक कितें करपाक कॅम्पेनींग करपाक धमक्यो दिवपाक थोड्यांक थंड करपाक कोणाचें इलिगल आहा तें मोडटलो म्हूण सांगपाक आमचे MLA मंत्री आहा ते भोंवतात पंचायत इलेक्शन इज नॉट अ पॉलिटिकल इलेक्शन हें आमचें लोकल इलेक्शन तुमचें तें गांवचें आनी आमचो डिवेलपमेंट जो जावपाक जायो तो गांवकारांनी करपाक जायो तुमी करपाक जायो
आनी तुमी आनी आमी आमची ही जबाबदारी आहा ती पिड्ड्यार केल्या. आमी भिवन रावल्या आनी आमकां तकलेक आजून समजना 73rd अमेंडमेंट आनी डिवल्युशन ऑफ पावर बीन दिल्ल्या ते आमी समजूंक सोदिना. देखून आमी भीक मागता आमच्या आमदारा मुखार वचून, मंत्र्या मुखार वचून, सरकारा मुखार वचून जॉब दिया आमकां, सरकारी नोकरी दिया आमकां. आनी मागीर बोळसांतले काडून दिता. निमणे तांकां चोर म्हणटा, तांकां चोर आमी कोत्ता. पयलीं आमी चोर कोत्ता तांकां आमच्या बोळसांतले काडून सुवय करता आनी मागीर तांकां आमी चोर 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 म्हणटा. खंय आहा आमी, कोण चोर मागीर? म्हणटच ती साणूस लागलेली आहा ती भाव भयणीनो आमकां लागलेली आहा. ह्या पासत सगल्यांनी मातशें आपलें मन बदलचें, समजून घेवचें. हितून आनीक एक वस्त चलता आतां. पंचायत आतां कॅम्पेनींग चलता आसतना पावरान ते आहा न्हू म्हणटच तांकां सपोर्ट करपाक जाय, नाजाल्यार आमचो डिवेलपमेंट जावचो ना. अशें म्हणून जरी तर खंयचोय कॅन्डिडेट तुमच्या घरान येयलो थिंगासान परतून धांडाय की आमी गोंयच्या प्रमाणे म्हणटा वस्सीमार म्हणटा, वासीमार न्हू म्हणटा न्हू ते मूड आनी धांवडाय असल्याक. कित्याक जरी तर कोण कॅन्डिडेट जिखून येता तो पंचायत चलोवपाक, सरांचो मिनिस्टरांचो गुलाम जावपाक न्हू. जरी तर गुलाम जावपाक कोण येता दारान भितर पासून घेयनाका परतून धांडाय. आनी देखूनच मातशें जे कोण बसलेले आसात तुमचे उमेदवार तांची सारकी चवकशी करा. तो कोणूय जावं, तो हेजो तेजो आनी पादविगाराचो हेंय चलता ह्या दिसांनी पादविगारान सपोर्ट केलेलो म्हूण ना. जे कोण पंचायतीचे जिखून येतात सराचो न्हू, कोण MLAचो न्हू, ना म्हूण मिनिस्टराचो न्हू, ना म्हूण ऑपोजिशनाचो न्हू आनी पादविगाराचोय न्हू. तो तुमचो जावपाक जायो. आनी तुमचो तुमी ज्या मेरेन विचून काडचे ना तुमी गुलामूच उरतले आनी सदां भीक मागतले. मागीर आमकां जॉब दी, आमचें इलिगल आहा तें सारकें कर, आमकां रस्तो दी. हें सगलें आमकां मेळचे पासत आमची घटना जी आहा, आमचें कॉन्स्टिट्यूशन आसा तेणें आमकां सगळे पावर दिल्ले आहा. जाल्यार दुसरें जरी तर करिना जाल्यार आमी चिखलेची पंचायत आहा तें करून दाखोवया. आमकां जाय तें विचून काडुया आनी विचून काडल्या उपरांत तो रुलिंगाक आसूं ओ ऑपोजिशनाक आसूं, जरी तर तुज्या वाड्यान डिवेलपमेंट जायना जाल्यार तुज्या पंचाक घे सगळी बाराबर आनी वचून पंचायत हालय. सरपंचाक गळ्याक धरून हालय आनी सेक्रेटरी आहा तेकाय धरून आनी हालय. कित्याक हे सगळे आमकां पदवी दिल्ली आसा. डिवेलपमेंट जावपाक अलॉटमेंट आहा तो आख्खे पंचायतीक येता. जायते फावटी आमकां डिवेलपमेंटाक पयशे येता ते परतून वयता. थोडे नाच जाता, खंय गेले ते खबर आसना. आनी ह्या पासत आयज जें शुभ वर्तमानान सांगलां चोर आहात म्हणटा ते आहात, ते तर आमचे मदें आहात जाल्यार मातशें चोत्राय धरची. कित्याक निमणें सांगलां ते भाशेन ह्या चोरांक सगल्यांक सयते पडटले. जे कोण चूक कोत्ता कोण चुकचो ना, सगल्यांक पनिशमेंट पडटलो. मातशे घडी लेट जायत. जे भाशेन आतां अभिषेक इंजिनियर्स तांणी चूक केल्ली 10-12 वर्सांनी पडल्या, ते भाशेन आतां उरलेले आहा तांकांय घडये पडटलें, पूण कोण चुकचो ना. आनी जे कोण चोरतात, जे कोण पाड घालतात आमच्या थेव्यांचें, तसल्यांक कोण सपोर्ट कोत्ता, तांचे बराबर कोण रावता तांकांय तसलेच सयते पडटले. मातशें चोत्राय धरात. ह्या पासत दोळे आसून कुड्डे जायनाकात, कान आसून भेरी जायनाकात आनी तकली आसून एंडी जायनाकात. मातशें तकली उक्ती करुया, बराबर उलोवया एकामेका लागीं. तुमच्या वाड्यार हें इलेक्शन फकत तुमच्या वाड्याचें. वॉर्ड नंबर 1 वॉर्ड नंबर 2 आहा म्हणटा ते भाशेन उलयात एकामेका कडेन, तुमच्या वाड्यांतल्या लोकां कडेन आनी तुमचो मनीस वेंचून काडात, ताका सारको रिस्पॉन्सिबल दवरात. फाल्यां कितें जायना जाल्यार ताका गळाक धरून हालयात. ज्या कोणा लागीं जावचें ना हें काम करपाक तांणी उमेदवार रावचे न्हू. आतांच भायर सरात आनी फाटीं सरात. सगल्या उमेदवारांक सांगता, न्हीच फकत आमच्या चिखलेच्या, दुसरेय जे कोण आतां ही मॅसेज आयकतले तांकांय सांगता, जरी तर तुमी गांवचे पासत वावुरचे ना आतांच भायर सरात, 2 दीस उरलेले आसात. आनी जे कोण मुखार सरतात लोकांक सांगता, सगल्यांक वोटर्स आहा तांकां, जो कोण तुमचो वेंचून येता तुवें ताका वोट मारूं ना मारूं. परतून म्हणटा, तुवें वोट मारूं ना मारूं. जो कोण पंच तुमचो वेंचून येता ताका पदवी आहा, ताका पदवी दिल्ली आहा. 73rd अमेंडमेंट आसा जाल्यार हे मतीन दवरचें आनी ह्या प्रमाणे आमचो गांव सांबाळपाक आनी राखपाक जण एकल्यान आपली जबाबदारी घेवची. निमणो आशिर्वाद घेवंक उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे
आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येत क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. जेसू तुमचे मोगे दवरूं, एकामेकां प्रितीन दिवूं, सगळ्यांक आमी पोतून राव, ताच्या मोगान मनशांची खूण. जेसू तुमचे मोगे दवरूं, एकामेकां प्रितीन दिवूं, सगळ्यांक आमी पोतून राव, ताच्या मोगान मनशांची खूण. जेजू चलो